साठी बेजोग्यानी केता गीत म्हणून ताका येवका दिवया Calvary beto proves kota एक मनान मी सर्वांतो घेऊया Calvary बेट नव्यान सोता Kristaच्या मना उगडास करूया Udo soro je bedin budota Krist medhacie masrogo ciewuja बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो मोगाल भावा भयणीनो मनशांक सोडोवच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आपल्या बापाची येवजण मानून घेवन बापान दिल्लें कार शांती पावोवंक जेजू फुडें सरलो आपल्या आख्या जिवितांत बापाचेर आनी ताचे कुशीचेर ध्यान दवरून जेजून सोडवणीचो वावर केलो आपलो सोडवणीचो वावर फुडें व्हरूंक जेजून आपल्या शिसांक विचून काडले तांची आकारणी केली आनी उपरांत तांकां संवसारांत पाठयले आयज हो सोडवणीचो वावर जेजून आपल्या विचून काडलेल्या यादनिकां आनी धर्मीक भावा भयणी उद्देशी फुडें व्हरता आयज आमच्या धर्म प्रांतांत आमी समोरमताव तो देव आपोवण्याचो आयतार देव आपोवणी फुलोवन हाडूंक आमकां आसलोले जबाबदारीचो उगडास हाडटा जेजूचो सोडवणीचो वावर फुडें व्हरूंक आमची मोदलीं जायती देव आपोवणी फावो कर आनी जेजूच्या व्हड मोल्यांत वावरूंक ताचे काळजा सारके यादनीक आनी धर्मीक भाव भयणी उपजय म्हूण मोळ्याच्या दोनया लागीं हे पवित्र मिसाच्या बलिदानांत एकचितान मागुया बाबा भयणनो आमी देव आपोवण्याचो आयतार पाळटना देव आपोवण्या विशीं आमची जबाबदारी आसा म्हूण आमकां उगडास करता तर ह्या वेळार आमी मिसांत वांटो घेवन हे देव आपोवण्या खातीर मागतना हे भेटेक तयार जावंक आमचेरूच नदर घालया देव आपोवण्या विशीं आमची जबाबदारी आमी कशी पाळली चुकली जाल्यार वळखून घेवया हेरूय पातकांची वळख घेवया दूख धरून बोगसणे मागूंक तयार जावया पातकी म्हूण वळखून घेवन देवाची काकलुतीक सुकली बाराबर हात सोडून उलो मारुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बवरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो उड अपराध हे पसत बागयो सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोळांत प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Soumya kakutko, soumya kakutko, soumya kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista
소미야 가굿꽃 소미야 가굿꽃 소미야 가굿꽃 모이모데와 우솔기아이자 디다자이사 손사리 솔베스포라데바 솔기자라야 솔보드베라데바 데바바바 아미누가노모스타토카 아미누가니마사 두차노로이 보아파서 아미누가 와나타 모이마데바 운솔기아니 잔디다자이사 소사리 소냐 지수 크리스타 바파차에 클래스푸타 소냐 데바 데바 지시니 두소사라 제파파타이 암치가 굿고 구바파차우스 랴코슬라이 암체 마그네 아이쿤게 모이마데바 운솔기아니 잔디다자이스타 소사리 이갸코비드라트며 상가티 데바바포치 모이메 제수 크리스타 Close to Bobby, close to Ishu, close to Formation. Moimandeva, Unsorgiani Chandita Jaista, Sonsari. Amen. Ratviya. देवा आमच्या बापा पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुझ्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोट्या मनशांनी म्हणलें तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया. ताकाच कसलो शेवट मेळटा तो चोत्रायेन पळोवचें. जर तर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या चोपक्यांतलो ताका निवारतलो. ओकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताजी परिक्षा करुया. जशें तो कितलो दुलोक तो म्हाका कळोन येतलें आनी ताजी सोंसणीकाय आमी तपासून काडटल्यो. लोजेचें मोरणाचें फर्मोण ताजेर मारुया कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणेंच सांगलां. देवाचें उतरें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब. परमेस्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. आनी एकदां म्हणुया. परमेस्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. तुज्या नांवाच्या पदवेन म्हाका निवार देवा. तुज्या बोलान म्हाका न्हीद करून दी. म्हजें मागणें आयकून घे
म्हज्या तोंडांतले उतरां कानांत घे. जबाब: परमेस्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. कित्याक गोरवी मनीस म्हजेर उपरासल्यात. दारून मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजे फाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. जबाब: परमेस्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. देव तरी म्हज्या आदाराक येता. परमेस्वर म्हजो जीव सांबाळटा. खुशे मनान तुका येवन वोंपतलो. तूं भोव कोणवालो म्हूण तुका वाकाणटलो. जबाब: परमेस्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. बागिवोन शाकोबाचे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, जंय निर्दुकाय आनी आपसुवात आसता थंय दुस्पोट आनी सगळे तरेचें वायट आसा. वयर तावन येता ती जानवाय पयले सुवातेर निर्मळ. त्या भायर शांत, मानसुगेची आनी बोली, काकलुतीन बोललेली आनी बरीं फळां दितात असली. ती तोंड पळोवन काम करिना, दोंगेपण करिना. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रामाणीकपणाचें बी वोंबतात. झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें कुयतावन येतात. तुमचेच भितर रुजू करता त्या वोंडवण्याचें न्हय. तुमी कितें आवडेता तें तुमकां मेळो ना म्हणटोच तुरणी जिवेची मारूंक तयार आसतात. तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना. तेन्ना तुमचे मदें तुमी झगडीं आनी झुजां करतात. तुमकां मेळो ना कित्याक तुमी तें मागूंक ना. तूं मागता आनी जोरी तुमकां मेळो ना कित्याक तुमच्या वोंडवण्या फाटल्यान तें होगडावंक वायटव्या मनान तुमी मागतात. देवाचें उतर हें. देवाचें उदोत्कार. सगळीं उबी रावया. Salve fora tu, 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 salve fora tu. शिव वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. Salve fora tu, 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 salve fora tu. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुंचे भायर सरून जेजू आनी ताचे शीस गालिलियांतल्यान वेताले. पूण कोणाकूच गमलोलें ताका नाका आसलें कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मोरतूच 3 दिसां उपरांत तो पुनो जिवोवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. काफरनावांत पावले आनी घरा येतूच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करताल्यात तुमी? ते ओगेच रावले कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो काय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाद विवाद करताले. तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपूण ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खोशी आसल्यार तो सगल्यां परस निमाणो आनी सगल्यांचो चाकर जावचो.
मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी ताका वेंगीन घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, सादे काळाचो 25वो आयतार आज आनीक ह्या सादे काळाच्या 25व्या आयताराक आमच्या गोंय महान धर्म प्रांतांत आमचे गोंयचे डायसिजींत आमी देव आपोवण्याचो आयतार पाळटात. आनीक हो देव आपोवण्याचो आयतार पाळून देव आपोवण्या विशीं दर एका भावार्थ्याक, दर एका क्रिस्तांवाक जबाबदारी आसा म्हूण आमकां जागृत करता. आनीक हे आपोवण्या खातीर आमी सगळीं वावरूंक जाय म्हूण आमकां उलो दिता. तर बाबा भयणांनो, आपोवणी देवाची. देव आपयता, मनीस न्हय. देव आपयता. ही आपोवणी 3 भाशेची आसा. काजारी जिविताक, आंकवार जिविताक आनीक पाद्री ओ माद्री जावच्या जिविताक. आज आमी फकत लक्ष घालता ते पाद्रीपणाच्या ओ माद्रीपणाच्या आपोवण्याचेर. बाबा भयणांनो, हांव म्हणटालो देव आपयता. इट्स अ कॉल फ्रॉम गॉड. मनशाचो उलो न्हय, मनशाचें आपोवणें न्हय, देवाचें आपोवणें. देवाचे मांदावळी प्रमाणे हे 3 आपोवण्या मदें ह्या जिविताक, पाद्रीपणाक ओ माद्रीपणाच्या जिविताक आपयता. पाद्री ओ माद्री हे आपोवणी ओ हे जिवीत एके फिरगोजेन जावन आसा. ते फिरगोजेचें भावार्थाचें फळ म्हणून येता. बाबा भयणांनो, म्हणटूच देव आपयता त्या देव जिविताक, पाद्रीपणाक ओ माद्रीपणाक हे पाद्री ओ ह्यो माद्री कसल्यो जावच्यो, कसले पाद्री ओ देव म्हणयारी ओ मठवाशी जावं ते पाद्री ओ माद्री कसले जावचे ते विशीं आमकां आयज देवाचें उतर सांगयता तें समजूंक वावरुया. पयले सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमची नदर. जेजून विचून काडलेले 12 आपोस्तांचे मदें अशी गजाल चलताली. तांचे मदें अजत कशी जालोली, भासा कशी जालोली, तांचे मदें कोण ओडलो ह्या विशीं, ह्या प्रस्ना विशीं हें समजून आनी जाणून जावन तांचे कडेन विचारल्या उपरांत जेजू तांकां आपयता, तांचे सांगाताक बसता आनी कितें सांगता. कोणाक पयलो जावची कशी आसल्यार तो सगळ्यां परोस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकोर जावचो. म्हणटूच जाका सेवेचें मन आसा ताका देव आपयता.
सेवा करचें म्हूण आसा ताका देव आपयता. सो देव आपोवणे पाद्रीपणाक वो माद्रीपणाक सेवेचें आपोवणें, सेवा करतलें आपोवणें. आनी मागीर तो फुडें एका भुरग्याक धरून तांचे मदीं उबें करून ताका ह्या भुरग्याक मदीं उबें करून तांकां शिकयतना सादें जिवीत, ल्हान बी खायचें आनी खालती खायचें म्हणटोच देव आपयता ते जिविताक, सेवेच्या जिविताक ल्हानवी काय आनी खालती काय आसची, भुरग्या परी जावची. दुसरे सुवातीर बाबा भयणानो, दुसऱ्या वाचपाचेर आमची नदर. बागयोन जाकोब आपली चिटीन बरोवन तो कसलें जिवीत एका यादनिकाचें वो देव आपणे आसलेल्याचें जावचें तें सांगता. तें म्हणल्यार तुमचे भितर झूज करतात त्या वंडावण्याचें न्हय, म्हणटर वंडावयणा प्रमाणे चलता तसलें जिवीत न्हय. देव आपयता तें जिवीत वंडावण्याचेर जैत व्हरपाचें, झूज करपाचें तसल्यांक. तिसरे सुवातीर बाबा भयणानो, पयल्या वाचपाचेर नदर मारून हेच्या देव आपणेच्या आयताराक जें आमकां परगट जालां तें जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनीक ह्या पुस्तकान कोश्टांची, आडकोड्यांची खबर आमकां परगट जाल्या. दुस्मानाच्या चपक्यांतलो ताका निवारतलो, ओकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया. म्हणटच देव आपयता ते जिविताक कोश्टां आनी आडकोळी आसात, ओकमान आनी वळवळी आसात, हे वरवीं आपयतल्याची परिक्षा जाता आनी हे परिक्षेक तो तयार जाता तसल्यांक देव आपयता. तर बाबा भयणानो, अशें तर आज आमची भुरगीं तरणाटी देव आपयता तांकां तांचें जिवीत असलें जावंक. मोगाच्या बाबा भयणानो, आदी आनी आतां आपोवण्यां विशीं फरक आसा. आदी कितली आपोवणी आसताली, अख्ख्या संवसाराचेर धांवती नदर मारीत जाल्यार सिमनाऱ्यो बरोवन आसताल्यो, आतां तशें ना. संवसारांतले कांय सिमनाऱ्यो थोड्यो धांपल्यात, बंद केल्यात. हांव युरोपाचे भोंवडेक गेलो तेन्ना एका हॉटेलान कशें आमकां व्हेलें आनी मागीर तो भोंवडेकारांचो समजणी दिवपी गायड आमकां सांगो हें हॉटेल न्हय पूण तें मुळाक सिमनार आसली. सो टर्न इन सेमिनरी टर्न इनटू हॉटेल, धांपल्यो. तेच न्हय बाबा भयणानो, अशे जायत्यो सिमनारी, जायते मोठ धांपल्यात, बंद केल्यात. कित्याक आपोवणी उणी जायत वेतात. कित्याक काय बाबा भयणानो, आमी हाचेर आज नियाळ करूंक जाय. कित्याक जशें हांव सुरवेक म्हणून देव आपोवण्या विशीं दर एका भावार्थ्याक जबाबदारी आसा जाल्यार आमी हाचेर नियाळ करूंक जाय. तर कित्याक ही आपोवणी देंवतात? वेगवेगळ्यो बाजू आसात, डिफरंट सायड्स ऑफ डेक्लायनींग द वोकेशन्स, वेगवेगळ्यो बाजू. सगल्याचेर आमी नदर घालिना, थोडे विशीं थोड्यो बाजूंचेर. पयले सुवातीर
सेवा करचे मौन जायत्यांक ना. जेजुआच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा ते भाशेन कोणाक पयली जावची खोशी आसा तो सगळ्या परोस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. आयज चाकरीचे सेवेचे असले लावन जिवीत ना. सगळ्यांक वयर रावंक जाय, सगळ्यांक व्हडपण जाय. व्हडले व्हडले उडे, व्हडले व्हडले जागे, व्हडले व्हडले बसका जे मौन संवसारांत भितर सरलेले आसा. आनी आवय बापूय पासून ल्हानूच आसतना भुरग्यांच्या मनान उसलेंच घालतात, तूं हो जातलो, तूं तो जातलो. भुरग्याक तें आपोवणी कसलें तें सोदून काडूंक, ह्या भुरग्याक ते विशीं वाट दाखोवंक आवय बापायनी भावा भयणांनी जी जबाबदारी आसा कुटुंबांत. दुसरे सुवातेर आयज कोस नाकात, त्रास नाकात, परीक्षा नाका, कसलेय विशीं सगळें सुस्ती आयते सोंपें जिवीत जाय. आनी पासत ह्या जिविताक देव आपणेचे जिविताक त्रास कोश्ट आसात ही पळोवन आंग काडटात देव आपयल्यार पासून. पूण थोडे आसतात हे देवाचे आपोवणे मानून घेवन काळजीत घेवन फुडें सरतात. तिसरे सुवातेर आज मनीस बाबा भयणानो वंडावण्या फाटल्यान वेता, आपणाचे वंडावण्या फाटल्यान, संवसारी मना फाटल्यान. संवसारी मन चड भितर सरलेलें आसा. ह्या कांय कारणांक लागून ही आपोवणी देंवतात. मोगाच्या बाबा भयणानो, तर आमची जबाबदारी कितें? पयले सुवातेर कुटुंबान जबाबदारी आपोवण्या विशीं. आमचे कुटुंब ह्या संवसारांतल्या कुटुंबा मदें वेगळे कुटुंब, आमचे कुटुंब भावार्थाचे कुटुंब, आमचे कुटुंब क्रिस्ती कुटुंब. आनी क्रिस्ती कुटुंबान ती देव आपोवणी पाद्रीपणांक माद्रीपणांक देव ही आपोवणी कुटुंबान बी घालता. हे आपोवण्याचे म्हणटोच पयली मुळावी सिमनार जावन आसा मोगाच्या भाव भयणानो आमची कुटुंबां. जाल्यार आवय बापूय आनी हेर वाडलेली कुटुंबान हे देव घातलेले, देव आपणेची देवान घातलेले, देव आपणेची बी शिपची जावन आसात, शिपतली जावन आसात, वाडयतली जावन आसात. आनी ते पासत आवय बापायन भुरग्याक जल्मांक हाडटोच देवाची मांडावळ कितें, देवाचो प्लॅन कितें आपल्या भुरग्या विशीं हें जाणून जावंक जाय. आनी देवा कडच्यान हें तुमकां भुरगें मेळ्ळां म्हणटोच तेच देवा कडेन मागूंक जाय. सायबा, ह्या भुरग्याचे देणे तुवें आमकां दिलां, तुजे मांडावळी प्रमाणे ह्या 3 आपोवण्या मदले खंयच्या म्हज्या ह्या पुताक हे धुवेक आपोवणें तुजें दाखोय आमकां, शिकोय आमकां. हे मागणें आवय बापायचे आनी दोर गोराब्यांतलेर वाडलेल्याचें जावंक जाय. आनी भुरगें वाडटा वाडटा भुरग्याकूय शिकोवंक जाय. बाबा बाये, देवा जिवीत तुजें, देवाचें देणें तुका, देवान तुका जिवीत दिलां आनी देवाचे मांडावळ तुका आसा. आनी मांडावळी प्रमाणे हे 3 आपोवण्या मदें एकूच देव तुका आपोवणी दिता. माग देवा लागीं तुका खंयचे देवाची येवजणी प्रमाणे आपोवणें आसा तें. बाबा भयणानो, भावार्थी कुटुंबां आमी हे भावार्थाचें मार्गदर्शन आमच्या भुरग्यांक ल्हानूच आसतना दीस जाल्यार ती देवाचे येवजणे प्रमाणे सारकी ती वाटेर आसतली. दुसरे सुवातेर बाबा भयणानो, पाद्रीचें जिवीत, माद्रीचें जिवीत, कोश्टांचें, आडकुळ्यांचें
पळयत आसतना भुरगीं आंग काडटा जाल्यार पासून आनी ताका आपण आसा जाल्यार आमी भुरग्यांक उत्तेजन दिवंक जाय, आमी भुरग्यांक उर्बा दिवंक जाय, आमी भुरग्यांक एके भाशेन तांचे फाटल्यान रावंक जाय, पाठिंबो कसो जावंक जाय, सापोर्ट कसो जावंक जाय. बाबा बाये जावं तें भुरगें तरणाटे, आज तुका बावतीस दिला, तुका कुमन्याव मेळ्ळा, मिसाची भेट आमकां मेळटा. तुजे भाशेन कोण तरी भुरगो आसलेलो पाद्री जाला आनी आतां तुका तर देवाचें आपोणें आसा. तूं फुडें गेल्यारूच आमकां हे भाशेन फुडें हे साक्रामेंताचें देव जिवीत आमकां मेळटलें. हे भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक फुडें करूंक जाय. भुरग्यांक आमी भाग्यो तांचें जिवीत तांचे मुखार दवरूंक जाय. जायते पाद्री भाग्यो जाल्यात तांचें जिवीत ह्या आडखोळ्या मध्ये, तांचे परीक्षेच्या जिवितामध्ये ते तीर रावले देखून हें भाग्यून तांकां जिवीत फावो जालां आनी तुकाय कोडे असलें जिवीत आसतलें. आनी देखून बाबा बाय देवाचे येवजणे प्रमाणे तुका देव दिता ते आपोणे सोदून काड, ते प्रमाणे फुडें वच. हाका ताका पळयनाका, भियेनाका, आमी तुजे बरोबर आसा अशें जावंक जाय. तशेंच बाबा भयणानो, पाद्री माद्री जातोल्यांक आमचो मागण्यांचो आदार जालोच, तेच बरोबर घडटा जाल्यार हेरूय आदार आमी दिवंक जाय. हे भाशेन आमी आमची देव आपोण्या विशीं आसा ती जबाबदारी ओळखून पाळूंक जाय. मागुया आमकां देवाची कृपा. दूर एकल्याक आमकां आसा म्हूण देवाच्या आपोण्या विशीं जबाबदारी सायबा ती ओळखून आमी घेता आनी ती पाळूंक आमी फुडें वेता. तुजी कृपा आमकां दी म्हूण मिसान फुडें आमी मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमी सगळीं उचारून परगटुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसता, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड संभवलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस प्लाता काल ताणें कोसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें जावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे मोक्षण, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी आमची मागणी, आमच्यो गरजो केरीत भाशेन देव आपोण्या खातीर मागुया. आपलो सोडवणीचो वार फुडें व्हरूंक देवान एक केरीत भाशेन यादनिकांक आनी धर्मिकांक पिचून काडल्यात आनी आमची मोदें पाठयल्यात. तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आनी आपल्या आपोवण्यांक तांकां सदांच विस्वाशी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. पोरजेची सेवा करूंक आनी निती शांतीचो वांटो तांकूंक राजकारभाऱ्यांक देवान केरीत आपोवणें दिलां. आपल्या फावो जाल्ली जुट्टी देवातान उपजोल्या म्हूण वळखून पोरजे मोदें भेदभाव आनी दुस्पोट घालिना जावन
उन्नीत शांतीची आनी एकचाराचे दूत जावंक आपलो कारभार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Gloria deva aika sodaro bhakti ponan martao. आपल्या मोल्यांत वावरूंक जाका देव आपयता. तांणी गोशे मनांत आनी उदार काळजान देवाचे आपोवणे स्विकारूंक आनी जेजूची देखीन तांच्या शेल्यांक ल्हानवीक सेवेचे नमुने ते जावंक पावूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. Gloria deva aika sodaro bhakti ponan martao. आमच्या कुटुंबांनी पिरगोजांनी आनी आकारणीच्या घरांनी देव आपोवणी उपजोवंक आनी ती वाडोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी बोर घेवन वावरूंक आनी अशें देवाची वोट मोल्ल्यांत तांच्या राजाची सुफोळ पिकाळ फळां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. Gloria deva aika sodaro bhakti ponan martao. बापा, आमच्या काळजांतले ओत्रेक हे मागण्या वरवीं तुका उक्ते केल्यात ते स्विकार कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. Tukas Bapa Suboce Dita Tukai Kane Tukas Bapa Suboce Tuje Zekur Kashene Moje Abge Moje Paige Swigan kurau da doshe Suzo moi mo Porgot kuru Shubko mo Zogya divu Tukas Papa Sur moche Dita tukai kane Tukas Bukta Suboce Tuje Tegur Kashene मोच्या बाबा भयणानो, मोच्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे पोरजेची देणी प्रोत्सून जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय,
आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या उसोक्त विनाशी सैमाक तुवें तुजे ओगोणीन पदवेचो आधार दिलो पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची मनशान ओगडायलोली इश्टागोत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत ओदीक पोरजोळटा मोहिमा तुजी देखून तेच जेजू उदेशी देवुलतांचो सगळो दोलबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखणटा वयर स्वर्गार ताचे वाखणेक आमचे थाळे मेळोवन आनुदान आमी तुजी स्तुती गायता Povir, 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 Dolbaranzo sorbes por tu povir, povir, povir. Dolbaranzo sorbes por tu sorganização polha tuja voi boba Usurgi, tuka soiso, sorbes poraci, gavieta, eta tagazo. Usurgi, tuka बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत आपलीच कुशीन कोस्ट मरोवन सुसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तिसपुरीं जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें रोगोत पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा कुळांत Bawartaco good porgo toya 소며 제주 아미 오로가다
आणि एकाच इतले पियेता इतले पावटी तू वैभवाने सो आम्ही तुझे मोरण पुरगुटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हक्के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या यादनिकी आनी मोठवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. बागेवन तांकवार मारी ग्लोरिया सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बागेवन दवरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून देव आपण आमच्या कुटुंबांनी आमचे फिरकोचेंत आमच्या समुदायान उपसय म्हूण आनी आमी ह्या आपोण्याची जबाबदारी घेवंक आमकां उर्बेन बर म्हूण कुरपेन बर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें तुमकां शांती दवरता. मौजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सव्यां सो. तुमचे सवे एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां सो. देवाची शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना तुमच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù mogaja dia Omcila sudi casa Tuja mogaja ujian Gesù mogaja dia Omcila sudi casa Tuja mogaja ujian Tuira Krisolta Duyami pridivoku Tuyokman kota Duyami mabikoro Tuira Krisolta Duyami pridivoku Tuyokman kota Duyami mabikoro Gesù mogajakya Omcila sudi karsa Tuja mogaja ujian Gesù mogajakya Omcila sudi karsa Tuja mogaja ujian प्रार्थूया. सोडगींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां
नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमच्या सोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना हेच बोळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणीचो फोळ आमचे जिणेचे चालीन आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. मातशें बसया. बाबा भयणानो, पयली सुवातीर तुमकां ही मिसाची मांदावळ बरे भाशेन केल्ल्यांक आमी शबासकी दितां आनी दिन वाचतां. संदेशकारांक 10:30 वरांचेर सकाळीं जमात आसा. इगोर्जेक दान केलां. बरो देखणार 5,000 रुपया. तशें आनीक एक बरो देखणार 5,000 रुपया. फिरगोस तरणाट्यांचे उक्तावणेचे मीस इनॉग्रल मास आसतले फुडल्या आयताराक म्हणजे 26 सप्टेंबराचे सकाळीं कुवार्थून 10 वरांचेर. सांगूंक लायलां आसतली कोविड-19 वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह जी 18 वर्सां वयर आसात तांकां पयलो डोस घेवन 84 दीस सोंपल्यात तांकां ह्या म्हयन्याचे 24 सकाळीं 9 वरांचेर ते सांजे 4 वरां पर्यंत आमच्या सेंट मॅरी हायस्कुलांत. बाबा भयणानो, येता तो म्हयनो ओतुंबराचो म्हयनो आनी ओतुंबराचो म्हयनो खेरीत भाशेन सायबीण मांयक भेटयलोलो म्हयनो. त्या दिसाक त्या म्हयन्यान सायबिणीचें दिसणें जालोलो म्हयनो. हे निमतान सायबिणीच्यो आमी जायते भाशेच्यो भोक्ती करतात आनी एक भोक्ती म्हणल्यार घोराब्यांनी वा कुटुंबांनी सायबिणीची मुर्ती व्हरची आनी भोक्ती करची. महामारी एपिडेक लागून गेल्ल्या वर्साक ही भोक्ती बंद आसलेली पूण ह्या वर्साक आमी सुरू करूंक चिंताव. आनीक ते पसत आजून ही महामारी कोविड-19 पिडा आजून चालू आसा. हे मनान धरून कांय मुद्दे आमी तुमचे मुखार दवरता ते तुमी समजून घेवचे. पयले, सायबिणीची मुर्ती व्हरूंक खंयच्याय गोराब्याक बोड करचें ना. दुसरें, कोण व्हरूंक सोदतात तांणी विभाग युनिट हाच्या फुडाऱ्या लागीं नांवां दिवची. तिसरें, कोण व्हरतली म्हणजे जे गोराबे व्हरतली त्याच घरांत मनशां जमा जातलीं, त्याच घरांतलीं मनशां जमा जातलीं. सोयरीं शेजारी आनी कोणाक आपोवचें न्हय. चवथें, वर्सान वरोस घरांत सायबिणीची मुर्ती व्हरतात तेन्ना एक मांदावळ करताली मागण्यांची, ती घरच्यांनीच करची. कोण ना जाल्यार कांय परवा ना. सायबिणीची मुर्ती देवन तेर्स पासून केल्यार ते सायबिणीक मानतले. पूण शेजाऱ्यांक न्हय म्हण सोयऱ्यांक आपोवचें न्हय. समजून घेतले म्हूण आमी रावता आनी ते प्रमाणे तुमी व्हरूंक जाय तांणी नांवां दितले म्हूण आमी समजता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझी बरे पोडा गोशिनी आतेल्या
तुजो गुणीत मुख समोर मिसल्या तुजी बोगवी मोयमा गोशी पडयतल्या तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्या स्वर्गानी संसारी तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोठ्या दाचुरातानी तुवें आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुजी मोहिमा